जय शिंदे बोर्डेश्वर हांव सुशांत गांवकर सेक्रेटरी देवस्थानाचो उज्या सायडीन म्हणटा साईनाथ राऊळ उपमुख्यदार जॉयंट सेक्रेटरी कुणाल आमचो सिनियर मोस्ट ट्रेजरर श्यामसुंदर पेडणेकर हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिता 33व्या वार्तावन दिन सोहळ्याची. फाल्यांच्यान आमचो 91 जात्रा उत्सव जातलो. सो आमचे भाविकांक कळोवपाचें एकूच आसा की आमी ह्या फाटी जात्रा उत्सवाक अरेंजमेंट तांकां त्रास जायना अशें केल्लें आसा. उजवे सायडीन आमी मल्टिपल लायन्स घातल्या दर्शनाक लागून, जे कारण नाजाल्यार लोक पोरूक तुमी पळयला आसतले रस्त्या पर्यंत लायन वयताली, खूब त्रास जातालो तांकां. सो आमी हांगा झिगझॅग लायनी घातल्या. ऑलमोस्ट 500 लोक एकोमोडेट जातले देवस्थानाच्या रायट सायडीक. लेफ्ट सायडीकूय आमी तशेंच केलां आनी प्लस तांकां आमी उदकाची सोय केल्या. सो इन केस कितें जालें जाल्यार आमी जे व्हॉलंटियर्स आसतले उदक दिवपाक, त्या प्रमाणे आमी अंदू एक्झीट पॉयंट केल्या, नवे केल्या. कित्याक पूर्व आमकां कळ्ळें कितें भाविकांक चेंगारेंगी जाताली, त्रास जाताले भायर सरपाक. सो आमी देवळाच्या फाटल्या वाटेन एक नवो एक्झीट पॉयंट केला. तो दर्शन घेतले काय तो सुशेगाद भायर सरोंक मेळटलो, प्रसाद थंय मेळटलो. थंयसून भायर सरलो काय डायरेक्ट तो फेरयेक पावतलो, नाजाल्यार दनपार आयलो जाल्यार तो महाप्रसादाक पावतलो. सो कसलीच अडचण जावची ना लोकांक. तो एक केल्लो आसा आमी. त्या भायर आमचो भरगच प्रोग्राम आयच्यान सुरू जाता. आयज पयले 2 प्रोग्राम आहा. 5:30 एक भजनाचो प्रोग्राम, मागीर दिपोत्सव, मागीर परत 8:30 श्री साई मंडळ हेंचो आहा. तसोच फाल्यांच्यान आमचे जात्रा उत्सव. सो जात्रा उत्सवान आमी सूर नांवां ध्यास्त हेची रनर्स आहात. अंतरा कुलकर्णी हिका आपयल्ली आसा, इन्वायट केल्ली आसा, ताचो प्रोग्राम आसतलो. तसोच नवाब शेखाचो आसा, मंथन किल्लेकर म्हणून एक ज्युनियर आर्टिस्ट आसा तेंचो आसा. मागीर अशे बरेच खूब प्रोग्राम्स आसा नवे नवे. सांज सुराची आहा, क्रिएटीव ग्रुपाचो एक दांडिया नृत्य आसा. आनी भाविकांक इतलीच विनंती आसा की तेंच्यांनी लायनीनसून सुशेगाद येवचें, कसली घाई गडबड करची न्हू. त्या जाणे कारणान दर्शन बऱ्या भशेन जातलें. सिनियर सिटीजन कोण आसा, डिसेबल्ड कोण आहा, तेंच्यांनी आमकां वॉलंटियरांक कॉन्टॅक्ट करचो, नाजाल्यार पुलीस हावस पोस्ट आहा तांकां कॉन्टॅक्ट करचो. तांकां आमकां विजिटाची सेपरेट आमी हें करतले. आनी महाप्रसादाक आमचो डेली महाप्रसाद आसतलो 1 ते 8 तारीख पर्यंत आफ्टरनून 1 ते 1:30 दरम्यान सुरू जातलो. सो भाविकांनी सुशेगाद येवचे. जेवणाची सोय आमी अरेंजमेंट केल्ली आहा. 4 बुफे कावंटर लायिल्ले आसा, सो सगळ्यांनी घेवचे. ह्या वर्सा दशावतारी नाटक ना? दशावतारी नाटक आसा, ते जात्रे दिसा जाता. ते आमचे माया जाल म्हणून हे नाटक आसा 12 ते 2 तारखेक जातले. सो ते दशावतारी नाटक आमचे वार्षिक आमचो प्रवीण आसगांवकर आसलो ते करतले, पूण तो आतां कैलासवासी जाल्ल्या कारणान तेजी मिसीस करता आरती. तिका आमी हे केला, आरती प्रवीण कलंगूटकर, सो ती करतली. आनी भेट दिली. सो हांव एक सांगूंक सोदता, आमकां गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आहा, मामलेदार आसा, डेप्युटी कलेक्टर आसा, पुलीस आहा, ट्रॅफीक आसा, म्युन्सिपालिटी आसा, हेंच्यांनी खूब सहकार्य केल्लें आसा. जे पार्किंग वेवस्था तेंच्यांनी लेफ्टाक रायटाक पुलीस आउटपोस्ट, डेप्युटी कलेक्टर सर्वे करून गेल्ले आहा. सो आमकां सगळ्या डिपार्टमेंटांनी कॉपरेट केल्लो आसा. सो सविस्तर आमी एज पर द प्रोटोकॉल ही केल्ली आहा तेंच्या इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे. सो हे तुमकां हांव तांकां थँक्यू म्हणटा गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाक. आनी आमचो आयज अध्यक्ष एटर्नी आनी एक मेंबर ते बिजी आहा कामाक लागून, ते तुमच्या एका प्रेसाक पावले ना. सो सगळ्यांच्या वतीन हांव सगळ्यांक आभार मानता. सगळ्यांनी जात्रेक येवचें आनी देवाचो प्रसाद घेवचो. नमस्कार. नमस्कार. सगळ्यांक जात्रेची उलोवणीत परबीं सांगपाचें म्हटल्यार लोकांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिल्लो माधनांनी, आनी अपेक्षा आसली तेंचे कडल्यान की नवी कमिटी जी निवडून हाडल्या तेंचे कडल्यान बरी सेवा लोकांची जावची. आनी तशें आयज जात्रेचो उत्सव सुरू जाता, वर्धापन दिन आनी जात्रा उत्सव फाल्यांच्यान सुरू जाता. त्या खातीर लोकांची जितली जाता तितली सोय करपाचो आमी प्रयत्न आमी उतार दिले तो पर्यंत केल्लेली आहा. लेफ्ट रायट सायडीन माटवाची अरेंजमेंट केल्लेली आसा, सावळेक तांकां शेड घातलेली आसा, तशेंच उदकाची अरेंजमेंट केल्लेली आसा. प्रत्येक भावीक जो येता तांकां एक अपेक्षा आसता की बरी सोय जावची, आनी त्या प्रमाणे आमी जाता तितलो प्रयत्न केल्लो आसा. प्रत्येक माधनांक विनंती करता की तेंच्यांनी अशी टीम वर्क आमच्या वांगडा करची. कमिटी मेंबर आनी माधन जेन्ना मेळोन काम करतले तेन्ना उत्सव आनीक फुलतलो. त्या खातीर प्रत्येक माधनांक हात जोडून विनंती करता की तेंच्यांनी येवचें आनी भरभरून प्रतिसाद आमकां दिवचो आनी बरी जात्रोत्सव तेंच्यांनी घडोवन हाडची. जर कितें चुकता, कितें कमी पडटा जाल्यार तेंच्यांनी सांगचें आनी मेळोन ते आमी सुदारपाचे प्रयत्न करया आनी आनीक बरें करया. आयज आमच्या मदीं आमचो उपाध्यक्ष कैलासवासी अमय कोरगांवकर आमच्या मदीं ना,
एक खंय तरी आमकां एक पोकळेपणा दिसता, कारण आमच्या वांगडा मेळोन एक उमेदीन काम करपी मनीस आनी आयज आमच्या मदीं ना. 8 जाणांची टीम 7 जाण अशी जाल्लेली आसा. एक खंय तरी आमकां पोकळी निर्माण जाता, ते खातीर एक खंय तरी मनाक हें दिसता. आयज जात्रेच्या निमतान फाल्यां लोकांनी येवपाची सोय आमी केल्लेली आहा. तशीच ताटां जी येता, मान येता लोकांचो देवळांचो, त्या मान खातीर लेफ्टाक बोडगेश्वराच्या लेफ्टाक सायडीन आमी अरेंजमेंट केल्लेली आसा. सो प्रत्येक जाण मान घेवन येवपी आहा देवाचे, तांकां विनंती करता की तेंच्यांनी सुरळीतपणे येवचें, कसलो त्रास कोणाक जायना अशें. आनी तशीच ताटां, मानाची ताटां लोकां कडल्यानूय येता, तेंच्यांनी लायनीन रावन येवचें, जेणे करून खंय म्हाका दिसता खंय मिक्सअप जावचें ना आनी कसलो त्रासूय कोणाक जावचो ना. देव बोडगेश्वर राखणदार, म्हापशेचो जरी आसलो तरी आख्खो गोंयचो राखणदार लोक सगळे मानतात. सो कसलो म्हाका दिसना की कसलो इन्सिडंट जातलो तेच्या पांया कडेन असो म्हाका दिसना. जर कितें जावपाचें आसा जाल्यार तो सावरून घेवचो आनी जात्रा ही बरी सगळ्यांची उमेदीन जावची, इतलेंच मागता. देव बरें. म्हाका दिसता आमी 400 पर्यंत पावलेले आसा. मागीर थोड्या शेतकाऱ्यांनी आपूण घातलेली आसा, ती आमकां ती प्रायवेट आपूण तेंच्या शेतांत. हांव श्यामसुंदर आसपाराम पेडणेकर, हांव कमिटीचो खजिनदार. हांव आज कमीत कमी म्हाज्या वया प्रमाणे 50 वर्सां आयतली तरी हांव ही जात्रा पळयता भुरगेपणान पासून. आनी आमी तेन्ना चलोन येताले, फक्त आमकां आयस्रोट खाण मेळोंक जाय तेन्ना ते आहले. आतां भरघोस तरे तेजे खाणे पिणे जाल्ले आहा. आनी ही अशी जात्रा, असो प्रसंग केन्नाच आमच्या हे जे भावीक आसा पळय आनी दुसरे जे फेरीवाले येतात आपले पोटाचो देवाळ करपाक, तांकां येन्नाच्या वर्सार तांकां खुबशे अशे त्रास जाले. म्हणजे ताका कोणाचो उपाय ना. सरकारान सांगता त्या प्रमाणे आमकां तें करूंकूच जाय. आनी A to Z आमी प्रत्येक जी सरकाराचें काम प्रत्येकान सांगलें इतकी आमी यशस्वी केल्ली आहा. आनी तेणी येवन आमी स्वता दोळ्यान जर पळयलें आहा, आमकां कसलोच भयविराट म्हणटा ती ना. कारण तो राखणदार म्हणटा आहा तो म्हापशेचो, गोंयचो, इंडियेचो न्ही, संवसाराचो राखणदार. संवसाराचे लोक त्या चरणान येतात आनी काही लोक एक 5 जोड घेवन येतात, काही 25 जोड घेवन येतात. तेंची कितें कामां जाल्लीं आसता म्हणजे तो मागता तें इच्छा म्हणजे पूर्ण करता. असो हो राखणदार. आज ही एकेंडची जात्रा बहुसंख्येन आनी उमेदीन जावची इतलें सगळें शकता. Ready?